हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुमची सगळी? आज आमी करूया क्रॅब मसाला. सो ते क्रॅब क्लीन करून बी केल्यो आनी हे ते वॉकिंग लेग्स आहाय ते क्रॅब्सांचे ते सेपरेट काडले. तांकां टर्मरीक बी लायलो आनी थोडीशी कोरिएंडर घायली आनी तो बारीक पेस्ट केलो. तो पेस्ट करता तो बरो स्ट्रेन करून घेतले. तेचे हें आसताय न्हू, शेल्स कळप आसताय तीन पोटाय बरो ते सॉफ्ट प्युरी बेस जाता स्ट्रेन कोतरी. सो ते काडलें. मागीर ते कुल्ल्यो क्लीन केलो, तेका थोडें सॉल्ट लायलें, टर्मरीक लायलो आनी लेमन लायन बरें मिक्स करून मॅरिनेट करपा दवरलें. मागीर ते मसाला करपा फ्राय करपा हांवें एक हाफ कोकोनट घेयलो, 2 ऑनियन, 1 टोमॅटो, 3 चिली आनी थोडें गार्लीक आनी जिंजर. एक ऑनियन हांवें सेपरेट काडलो, तो मागीर होंड मारता आसतना यूज घालपा. सो टोटल 3 ऑनियन घेयलोले. मागीर हांवें पॅन घेयली, तितूंत थोडें ऑयल घायलें, कोकोनट घायलो, चिलीज, टोमॅटो, ऑनियन आनी जिंजर आनी गार्लीक घायलें, बरें फ्राय केलें ब्रावन जावं पासून. मागीर ते फ्राय जातरी हांवें तो मसाला सायडीन काडून एक सायडीन थोडीशी मेथी घायली आनी थोडें जिरा आनी थोडें सुकी कोथमीर घालून मातशें फ्राय केलें. आनी मागीर तो फ्राय ते जिरा तें फ्राय जातरी सगळो मसाला मिक्स केलो. मागीर तोण जातरी मसाला हांवें ग्रायंड करपाक गेल्लो, तितून थोडें उदक, तो मसाला ऑनियन फ्राय केलो तो आनी उदक आनी थोडीशी कोथमीर घालून तो ग्रायंड केलो. मागीर एक हांडी घेयली हांवें आनी तितून थोडें ऑयल घायलें आनी थोडेंशें मस्टर्ड सीड घायलें आनी धांपून दवरलें. मागीर ते बरें मस्टर्ड सीड्स घायलो, ते बरें पॉप जातरीत हांवें तितून पियाव घायलो, तो एक एक्स्ट्रा कट केलो, तो करी लिव्स घायले आनी मातशें फ्राय केलें. मागीर तितून हांवें थोडोसो गरम मसाला घायलो आनी
थोडोसो टर्मरीक घायलो आनी थोडो चिली पावडर घायलो आनी बरें मिक्स केलें. मागीर तितूंत हांवें ग्रायंड केलोलो तो पेस्ट घायलो आनी ते जारा मातशें लागून आसलो न्हू तितूंत हांवें थोडें उदक घायलें आनी तेंय मिक्स केलें. मागीर हांवें ती थोडीशी आमसाण फुगोवंक घायलोली तेच थोडें पल्प काडून घायलें. मागीर ताका बरो बॉयल येवपा दवरलें. मागीर तेका बॉयल येतरी हांवें क्रॅब्स घायले तितून आनी मागीर क्रॅब्स घालून आनीक एक बॉयल येवपा दवरलो. मागीर तो बॉयल येतरी हांवें तो कुल्ल्या पांयां हें आसलो तें पेस्ट प्युरी काडली ती घायली आनी बरो बॉयल येतरी ते सॉल्ट बी चॅक केलो हांवें सॉल्टा लागून कित्याक सॉल्ट ओके आहलो ताका हांवें घालूंक पडलो म्हाका कित्याक हांवें कुल्ल्यांक पयलीं लायलो न्हू मॅरिनेट करता आसतना ताका लागून आनी मागीर बॉयल येतरी हांवें तें बंद केलें. सो मुगे क्रॅब मसाला रेडी जालें. सो तुमगे रेसिपी लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. टील देन बाय, टेक केअर, लव यू,